म्हाका डेटा दिता गोवन सँट्रल कितले एम्प्लॉयड आसा ते अजूनपर्यंत डेटा ना सो सरकार फेल जाला दिता ना तू एक मिनिट ना सरकार फेल जाला आयक सरकार सरकार फेल जाला डेटा ना गोंयकार कितले म्हाजो प्रश्न आसा तो म्हणजे एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी इन प्रायवेट सेक्टर. आतां प्रायवेट सेक्टरान तुमकां खबर आसा स्पिकर सर आयज अनएम्प्लॉयमेंट कितले वाडलेले आसा ते आनी 9.7% हे अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशो गोंयचो आसा खंय ना खंय गोंयचे जे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा. आतां सीएम खूब फावटी म्हणटा भिवपाची गरज ना मात गोंयचे यूथ आसा ते भियाल्ले आसा स्पिकर सर. सो स्पिकर सर म्हाजो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा. आतां हितून म्हाका खुबशे रिप्लाय येयले आनी तो रिप्लाय कंटिन्यू सदांच तुमचे रिप्लाय सेम आसता. सो स्पिकर सर जेन्ना जो मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्या त्या प्रमाणे की ते खुबशे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ज्यो आसा त्यो कंडक्ट करता जावं ती GPSC UPSC बँकींग एग्जाम प्रिपरेशन प्रोग्राम्स ऑन स्कील सॉफ्ट स्कील करियर गायडन्स करियर कावन्सिलींग. म्हाका स्पिकर सर विचारपाक आसा की लास्ट 3 वर्सांनी तुमी जितले जे कोर्सीस केल्या प्रोग्राम्स घेतलेले आसा ट्रेनिंग दिल्ली आसा तांकां लास्ट 3 वर्सांत कितले जाण ह्या कोर्साचे प्रिपेर जाले म्हटल्यार यूथ तरणाटे प्रिपेर जाले आनी तेजे नंतर एटेंड केले आनी तेजे नंतर कितले जाण एम्प्लॉयड गोंयकार आसा ते एम्प्लॉयड जाले आनी जे प्रोग्राम्स तुमी कंडक्ट करता ते सफिशंट आसा की आमचे गोंयचे यूथ तरणाटे जे आसा तांकां कामाक लावपाक हो म्हाजो पयलो प्रश्न आसा. स्पिकर सर म्हाजे 3 प्रश्न. पयलो प्रश्न उत्तर दिवचे पयले प्रश्न हांव. The outreach activities conducted under Model Career Center is 272. Then total placement drives conducted under Model Career Center is 33. And total job fairs conducted by Model Career Center is 10. Total offers letter for jobs was 1,884. And total offer letter for placements was 236. Now you want to know how many people basically attended this course? No, I want to know how many are employed. So that's what I told you. The 1,000 offer letters. 1,884 is offers of appointment was given, and offers of placement was given is 236. Okay. So, Speaker sir, I add करता फक्त. It is not only the labor and employment, but the director of the higher education, director of the skill development, हे जे आसा पळय डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन हे अशा पद्दतीचे प्लेसमेंट कॅम्प आनी अशा पद्दतीच्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ह्यो सातत्यात घेत आसता. ताणें जो नंबर दिला इट इज ओन्ली रिलेटेड टू द लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट, बट हो नंबर खूब व्हडलो आसा कारण तो सगळ्या कॉलेजीस ITIs पॉलिटेक्नीक इंजिनियरींग कॉलेजीस ह्या सगळी कडेन घेता. पूण पयरूय सांगता आसतना सांगलेलो तो फिगर हेज्या पेक्षाय चड आसा. नाल्यार फाल्यां तो कितें करतलो खबर आहा इतक्याच जाणांक जॉब दिता मरे तुमी येदे व्हडले करून हें म्हणटलो म्हणून हांवें एड केलें. स्पिकर सर कितें जाल्लें आसा आयज आमी वयता थंय पळयता की चडशे बँकींग धर तुमी फॉर एग्जाम्पल बँकिंगान चडशे आयज भायले आसा स्पिकर सर. भायले बँकींग म्हणल्यार आयज गोंयकार कित्याक पावना तो ताका लागून हो प्रश्न केल्लो. आतां तितून आन्सर येयलो उत्तर येयलें की 1,880 समथींग. सो हो जो उत्तर आसा खंय ना खंय हो इन्क्रीज जावपाक जाय. आमचे चड भुरगे तरणाटे जे आसा ते कामाक लागपाक जाय. आयज कितलेशे ग्रॅज्युएट आतां कितल्यो कॉलेजी आसा गोंयभरान ह्यो कॉलेजींचे ग्रॅज्युएट जे आसा ते एम्प्लॉयड जावपाक जाय ते जायना स्पिकर सर. सो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हांगा खंय ना खंय फेल जाल्ले स्पिकर सर. सो म्हाजो दुसरो प्रश्न स्पिकर सर हेज पर जो रिप्लाय आसा जो डिपार्टमेंटान रिप्लाय आसा हेज पर रिप्लाय आमचो LEQ रिप्लाय आसा तितून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज एक्ट 1959 देर इज नो ऑब्लिगेशन अपॉन द एम्प्लॉयर्स टू रिक्रूट एनी पर्सन थ्रू द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज स्पॉन्सर्ड लिस्ट. स्पिकर सर आतां स्पॉन्सर्ड लिस्टाचे हितून आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाक कांयच हें ना म्हणटा होल्डिंग हें ना म्हणटा. सो म्हाका विचारपाचें आसा युअर ओन रिप्लाय सेज दॅट द डिपार्टमेंट ऑफ द लेबर एम्प्लॉयमेंट इज प्रोएक्टीव अलॉंग विथ डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज ट्रेड कॉमर्स एंड डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट टू एन्श्युअर दॅट गोवन्स गेट मॅक्सिमम ऑपॉर्च्युनिटी फॉर सिकींग जॉब्स. आतां तोच डिपार्टमेंट सांगता स्पिकर सर आमचे कडेन रिक्रूट करपाक लागून कांय रायट ना म्हटल्यार आमी काय करूं शकता. आनी तुमचोच डिपार्टमेंट सांगता की आमी फूल प्रोएक्टीव आसा म्हटल्यार आमी फूल एक्टीव आसा की आमी भुरग्यांक कामाक लायतले म्हणजे तरणाट्यांक कामाक लायतले. सो हे स्पिकर सर कशें मुमकीन आसा म्हणजे कशें जावपाक शकता? Speaker sir, as far as our department is concerned, we have these outreach activities organized by Employment Exchange. Trainings are conducted basically to enhance the skill of job seekers. What is my main thing is to tell you,
As far as the employment exchange is concerned, we have made it mandatory that every company, whichever has got any vacancies, has got to basically inform the employment exchange. And once they inform the employment exchange, then employment exchange basically recommends names to the thing. But recommendation of names doesn't basically give us this thing right, basically that they are going to appoint from the names what we have recommended. This is one the thing. बेजिकली डिपार्टमेंट पोस्टमॅन जाला. Sorry? हांगातल्यान हाडून थंय दिवपाचें. करेक्ट? Yeah. डिपार्टमेंट पोस्टमॅन जालो न्हू. Right. फक्त रायट तोच स्पीकर सर स्पीकर सर डिपार्टमेंट पोस्टमॅन नो परत एकदा आनी कितें उरला तुमकां लेटर येता ती काडटा तुमी इंडस्ट्री आनी हांगा धाडटा. स्पीकर सर डिपार्टमेंट इज स्पॉन्सरिंग ह्या कॅन्डिडेटाक घेवचें म्हणून बट ताच्या खातीर कित्याक घेयना स्पीकर सर? हां आतां तुवें कित्याक घेयना कशें हो इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा स्पीकर सर. परत एक सांगता हांव आमी तेजें म्हणणें आमी फोर्स करूं शकना तेकाच घे म्हणून आमी फोर्स करूं शकना. डॅट डिपेंड्स अपॉन द स्कील डॅट डिपेंड्स अपॉन द क्वॉलिफिकेशन ओके आनी मागीर परत आसा तसो एटिट्यूडूय बी ह्यो तीन गजाली म्हत्वाच्यो. आमी आत्ताच्या घडीक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज 1959 जो आसा पळय न्ही तो थोडोसो अमेंड करपाक सोदता इंडस्ट्रीक कॉन्फिडन्सान घेवन. आत्तां कितें आसा जर 25 वर्कर घेवपाचे जर जाले आसत जाल्यार सुद्दां आत्ताच्या एक्टा प्रमाणे तांच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कळोवपाकूच जाय अशें ना. तांच्यांनी आपल्याक जाय थंयच्यान ते लेबर हाडूं येता जाय थंयच्यान हाडूं येता आनी घेवं येता. आतां आमी इंडस्ट्रीक एकदां कन्सल्ट करता आनी तांकां ऑनबोर्ड घेता आनी ह्या एक्टांत अमेंडमेंट हाडटा 10 वर्कराच्या वयर जर तुज्या इंडस्ट्रीन एम्प्लॉयज घेवपाचे आसत जाल्यार तेंच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. आनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक जेन्ना कॉन्फिडन्सान घेता तेन्ना ताका आमी गोंयचे रेजिडंट्स आसलेले भुरगे स्पॉन्सर्ड करता की बाबा आमचे ITI जाल्ले आसा आमचे ग्रॅज्युएट जाल्ले आसा ह्या भुरग्यांक घेवचे. म्हणून हांवें म्हटलें की आमी स्कील अपग्रेड जावपाची गरज आसा. ताका लागून आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम जो आसा तो इंट्रोड्यूस केलो. तितून करून स्कील अपग्रेड जावपाक लागलेली आसा आनी आमकां कॉन्फिडन्स आसा की ज्या पद्दतीन आतां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफीस काम करपाक लागला इन फ्युचर आमकां मॅक्झिमम गोंयांतले तरणाटे जे आसा पळय न्हू हे ह्या प्रायवेट इंडस्ट्रीनी घेतलेले आमकां दिसतले. आमी खरें म्हणजे कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय ह्या फावटीचो जो बजेट जाला आमचे हॉनरेबल मिनिस्टर निर्मला सितारामन तांच्यांनी इंटर्नशीप विथ CSR फंड शूड बी युटिलायज्ड फॉर दीस टायप ऑफ इंटर्नशीप प्रोग्राम ऑल्सो. हे जाल्या उपरांत एक बरो वर्क कल्चर हो गोंयांत आनी देशांत हो क्रिएट जातलो जेणे करून मॅक्झिमम लोकांक प्रायवेट इंडस्ट्रीन काम मेळपाक मेळटलें. गव्हर्मेंट जॉबाक जॉब येता थंयसर व्हडली लायन लागता. प्रायवेट लोकांक जेन्ना प्रायवेट इंटरव्यू जाता पळय तेणी व्हडली लायन लागना खूब कमी लायन आसता. म्हणून तांकां आतां आमी इवन दो प्रायवेट कंपनीच्यो 2 भायर तेंच्यांनी काडलेल्यो त्यो बंदय केल्यो आनी तांच्यांनी गोंयांत इंटरव्यू घेवचे. हेका लागून जे आसा पळय न्हू तांकां ऑलरेडी घ्या म्हणून सांगलां. आमचे वेरियस इंडस्ट्रीज एसोसिएशनची ऑफिसी IDC ज्या जाग्यार आसा त्याय जाग्यार तांकां प्लेस एवेलेबल करून दिता आनी तेंच्यांनी इंटरव्यूज जे आहा पळय न्ही हे कॉमन प्लेसीचेर त्या हेतूर घेवचे हे तांकां आमी सांगलां. स्पीकर सर जसो 25 वयल्यान 10चेर हाडटा. सीएमान आन्सर दिलो की स्कील आनी एटिट्यूड आसपाक जाय. ना हांव मुद्दम तेणी सांगला म्हणून सांगता स्कील म्हणजे तो आतां प्रोग्राम्स जे आसा ते खंय ना खंय प्रोग्राम्स फेल जाल्ले आसा. आमी एफिशियन्सी कितें उरली ह्या प्रोग्रामाची जेन्ना आमी म्हणटा की स्कील आनी एटिट्यूड जो आसा तो आमचो बिल्ड करपाक जाय. आतां 2,500+ इंडस्ट्रीज गोंयांत आसा स्पीकर सर आनी 2,500+ इंडस्ट्रीज आसून तितून 1,500 एज पर IPB आनी 1,800 जे हें आसा तितून आमकां काम मेळलो म्हणटा एज पर दीस तुमी जो रिप्लाय दिला प्रमाणे. सो स्पीकर सर आयज कितले भुरगे म्हणजे तरणाटे जे आसा ते बेकार आसा हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी स्पीकर सर जो आन्सर दिला आतां आनीक CMान सांगलें की एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम जो आसा तो अनएम्प्लॉयड आसा. सॉरी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक लागून हे केल्लो ट्रेनिंग करून आमी दितले. आतां कितले जाण ते एम्प्लॉयड जाल्या ह्या जो डेटा आसा स्पीकर सर तुमचे कडेन की हो खूब गरजेचो. आतां डेटा घेतले तेजे इट इज ऑन द स्कील डेव्हलपमेंट पोर्टलाचेर आत्तां ह्या म्हयन्यान सोंपता. ओके ते जाल्या उपरांत एप्रेंटिसशीप जावन कितले जाण कामाक लागल्या तो डेटा आतां घेतले. आतां ह्या म्हयन्यान सोंपता एप्रेंटिसशीप. पोरू जे जॉईन जाल्ले पळय न्हू ह्याच म्हयन्यान सोंपल्या आनी दॅट इज रजिस्टर्ड ऑन द स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री. पयले फावटी तेच्यांनी असो पोर्टल केलो नॅशनल लेवलाचेर स्टेट वायज तेजो डेटा एवेलेबल आसा. ऑलरेडी हांवें ताका कामाक लायल्या की तेमी कितले लोक प्रायवेटान जॉईन जाल्ले कितल्या जाणांक तेच्यांनी कंटिन्यू केले कितल्या जाणांक एप्रेंटिसशीप सर्टिफिकेट घेवन घरा धाडले तेजो डेटाय मेळटलो. गव्हर्मेंटात जे एप्रेंटिसशीप जॉईन जाल्ले तेंच्यांनी एप्रेंटिसशीपची सर्टिफिकेट घेवन घरा गेले ते सो दॅट वील यूज फॉर देम
फॉर एक्सपिरियन्स पर्पज. किंमती आनी वाडयना तुमी? ना ती जाली. दिनेश भाऊ, तुझा तिसरा प्रश्न स्पीकर सर विचार. माझो Lane join जावपाचें लास्ट तेजें. क्वेश्चन. तिसरा प्रश्न विचार. लास्ट क्वेश्चन स्पीकर सर, तिसरो प्रश्न. स्पीकर सर, आतां 2,500 प्लस ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आयज गोंयांत, इतल्यो इंडस्ट्रीज रेजिस्टर आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजी कडेन एजो डेटा म्हणल्यार कितले गोंयकार पर्सन ऑफ गोंयकार कितले कामाक आसा आनी कितले नॉन गोवन कामाक आसा ह्या इंडस्ट्रीन. 2,500 प्लस आसा ह्या इंडस्ट्रीन. हो डेटा आसा काय कितें? आनी वाय वॉज द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेटअप इफ इट कॅनॉट पूट गोवन्स जॉब, म्हणजे गोंयकारांक कामाक लायना नाल्यार कित्याक लागून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा? सो हो एक प्रश्न आसा आनी हितून म्हाजो डिमांड आसा की समज ना नाल्यार पॉलिसी फ्रेमवर्क करपाक जाय की बाबा कशें आमी गोंयकारांक कामाक लायतले. कित्याक आतां एवरी नाव एंड देन तुमी एकूच आन्सर दिता आमी गोंयकारांक कामाक लायता. अमेंडमेंट हाडटा म्हणून. तेच एमेंडमेंट कशें हाडटले आनी केन्ना आन्सर जाय स्पीकर सर की केन्ना पर्यंत हाडटले? आतां हाडटा. ह्या सेशनाक हाडटा. सो तो आन्सर जाय स्पीकर सर की कितले म्हाका डेटा आसा तुमचे कडेन काय ना? Because we don't have the data as far as how many Goans are working and how many basically outsiders are working. ना मात हो आमकां स्पीकर सर जेन्ना आमची विधानसभा सेशन जाल्ले You have in your previous replies you have given. युरी एकूच मिनिट ताजे प्रश्न ताका उत्तर मेळूंक दी मरे. ताका प्रश्न एक मिनिट युरी Minister, उत्तर how मेळूंक दी correct मरे. होता. You have the Opposition leader, श्री युरी आलेमाव, डेटा आमकां दिता युरी आलेमाव, सर. प्रश्न घे, ताजे उत्तर ताका मेळूंक दी पयले. मागीर तूं विचार. विथिन 3 मंथ्स मुखेलमंत्री उलोवपा दिता हांव करेक्ट दोन कोता. वर्सां जाली अजून पर्यंत सांगता. हय मागीर हांव करेक्ट स्पीकर कोता. सर, स्पीकर काय सर हांव फक्त एज पर ऍड करता. क्लियर करू सोदता 3 महिन्या भितर आमकां डेटा दिता गोवन्स एंड नॉन गोवन्स कितले एम्प्लॉयड आसा ते अजून पर्यंत डेटा ना. एक मिनिट. सो सरकार फेल जाला. दिता ना तू 1 मिनिट. ना सरकार फेल जाला. आयक सरकार सरकार फेल जाला. डेटा ना गोंयकार कितले कामाक कडेन. स्पीकर सर हांव ताका इतकेंच सांगतालो की मिनिस्टरान सांगला ताका हांव ऍड करपाक सोदतालो जो डेटा आहा पळय न्ही तो डेटा अवेलेबल आहा. तुवें हो प्रश्न विचारून तो डेटा मेळचो ना. तो डेटा ना ना डेटा अवेलेबल आहा मागीर तो ना मुद्दा तेजो सांगतालो आहा दिता मरे. आहा डेटा आहा पूण चड गोंयकार दिता ते जाले. Opposition leader, श्री युरी आलेमाव, बसून घ्या. ताजे उत्तर मेळूंक दी. ताजे उत्तर ताका मेळूंक दी. बसून घ्या. सारखे आन्सर दे. निलेश काब्राल. स्पीकर सर ना स्पीकर सर Yes, sir. स्पीकर सर 3 महिन्यांनी डेटा बरोबर बसून घ्या. निलेश स्पीकर सर 2 वर्सां जाली डेटा दिता. 2 प्रश्न विचारता स्पीकर सर 3 महिन्यांनी दिता म्हणून क्लब स्पीकर एक Sir, no, wait, let me. श्री Speaker, sir. ते मातशें आन्सर करता. Speaker, sir. Speaker, sir, presently we don't have any data between Goans and non-Goans in private industries. We have data of smart cards given to workers with Aadhaar cards issued. लिंक जालें काय मेळटलो. And Speaker, sir, 61,690 employees are with a permanent address within Goa. Permanent address doesn't qualify for them to be Goans. Now, How will you we say can- that permanent we address cannot can be be- Goans? we cannot You look at basically- it, please look at it, it's a serious We thing. cannot identify basically Goans and as non-Goans. विजय सरदेसाई तुमचा प्रश्न विचारा तुम्ही. स्पीकर सर